इसाइयास 39वो आविसूर. बाबिलोनियाचे राजदूत हेजेकियासी येतात. त्या दिसांनी मेरोदाक बालादान नावाच्या बाबिलोनियाच्या राजान बालादानाच्या पुतान हेजेकिया पिडेस आसलो आणि पिडेंतलो बरो जालो म्हूण आयकून ताका एक पोत्र आणि एक दान पाठयली. हाचे खातीर हेजेकिया एकदम खुशाल जालो आणि राजदूतांक ताणें सगळें आपलें भांडार दाखयलें. सांबार रुपें भांगार ओमोलीक तेलां आपलो दारू खाणो आनी आपल्या गुदावांनी आसलें तितलेंय आपल्या राज निवासांत वो आपल्या आख्या राज्यांत आसलें तांतलें हेजेकियान तांकां दाखयनासतना कांयच दवरूंक ना. तेन्ना हेजेकिया राजाशी येवन इसाइयास प्रवाद्यान ताचे लागीं विचारलें, ह्या मनशांनी कितें म्हूण तुका सांगलां आनी खंय थावन ते तुका मेळूंक आयल्यात? हेजेकियान असो जबाब दिलो, पयशिल्ल्या देशांतले बाबिलोनिये थावन ते आयल्यात. इसाइयासान म्हळें, तुज्या राजनिवासांत तांणी कितें देखलें? हेजेकियान जबाब दिलो, म्हज्या गुदावांनी आसा तितलेंय कांयच हांवें तांकां दाखय नासतना दवरूंक ना. तेन्ना इसाइयासान हेजेकियाक म्हळें, सरसक्तीवंत सर्वेस्पराच्या उतराक कान दी. असले दीस येवचे जाले की तुज्या राजनिवासांत आसा तें सगळें तुज्या पुर्वजांनी अजून पुर्यान सांठोवन दवरलां तें सोगट बाबिलोनियेक उबारून व्हरतले, कांयच सोडचे नात. सर्वेस्पर अशें सांगता. तुजे थावन उपजल्ल्या पुतांक तुवें जल्मा हाडलेल्या पुतांक बाबिलोनियेच्या राजाच्या राजनिवासांत खोजे जावंक उबारून व्हरतले. हेजेकियान इसाइयासाक म्हळें, तूं म्हाका परगट करताय तें सर्वेस्पराचें उतर, धारजणें हाडटलें उतर, कित्याक तो अशें चिंततालो, हांव जिवो आसोसर वस्तली शांती आनी सुरक्षा. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळया.